A26 Sogliami Ektai Sauya, page 13. A26, page 13. Sogliami Ektai Sauya, Sogliami Lagi Soya, Dunya Deva Pakaruya, Anugam Su Takasuya, Darunatu Korop Dunya, Chivitatu Sorudonia, Amka Bulgyan Tu Vajtaku, Tu Charachat Murum Babu, Darunatu Korop Dunia, Chivitatu Sorudonia, Amka Bulgyan Tu Vajtaku, Tu Charachat Murum Babu. सगळ्यांक देव बरो दिसचो. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी मागता सोपून गेल्या जुआव मार्सेलो दाकुना आनीक जुस्तियाना फेर्नांदीस देवान तांकां सर्गीचें राज पाव करूंक मागुया. तशेंच सांतिसिमो ह्या वाड्यांत रावतल्या कुटुंबा पासत आमी मागता पिटर विएगस, लुसिया विएगस, एनवेली विएगस, कार्लोस विएगस, रेमंड विएगस, फिलोमेना अराउजो, राफाएल फेर्नांदीस, लुसियानो फेर्नांदीस, रोजालिना रेमेडियस आनी जॉनी मास्कारेनस. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान Amen. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या बहीण मानू कालच्या दिसाक आमी जेवच्या भोव पवित्र काळजाची परब समोरबल्या आनी आयची पवित्र सभा समोरण कोत्ता मारयेचें खोतावीन काळीस आवयचें काळीस तें आनी हे आवयचें काळीस आमच्या पासत दर दिसाक विनंती कोत्ता. हे आवय आमच्या पासत मागता आनीक आपल्या पुताचो मोग आनी बरेपण ती अनुभवंक दिता. तो राजें समोरण आमी कोत्ता तेन्ना कितें भाशेन आमच्या जण एकल्याचें जिवीत सायबीरमाय भाशेन जावंक जेजूचो आमी मोग करूंक पावूंक आनी जेजूची आसणी आमच्या जिवितांत आनी कुटुंबाक अणभवंक तेच बापाची कृपा आनी बळ आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें मोगाचें आनी पेकोवणेचें जावंक पातकी वस्कोत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी काळजांत तांदूक धरून आनी देवाचे काकृतीक उलो मारून सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच वार मारेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकृत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Amen. Soumya, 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 Kahutko, Soumya,
प्रार्थूया. थोडोसो वेळ विसरून तुमचें तें सांग देवा मुखार दवरा. काकुसारा देवा, आमी भोव सोक भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसाक तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या असोकतायेंत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतले आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय राजभोग चलयताय सासणाच्या सासणात. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सगळ्या राष्ट्रांमध्ये ताचे कूळ नावाडगे जातले आनी सगळ्या लोकांमध्ये ताची सोसोद. सोरेस्पराचो आशिर्वाद पडलेली सोसोद अशें तांकां पळयतात तितली मान्या कोत्तली. हांव सोरेस्परा सवें खुशालकायेन मुरगोडटा आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सवें संतोशान भरला. फुलांच्या जेल्यान नेटयलोल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान श्रिंगायलोले एके ओकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयली. तारोणाच्या आंगोस्तरांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेळ्यान म्हाका गुटलायली. जशी जमीन झाडां उत्पन्न कोत्ता आनी बागींत बियां किल्लून वयर सोदतात तशेंच सोरेस्पर राष्ट्राचे नोदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किल्लून वयर सोरोशी कोत्तलो. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज मोचे म्हणुया. सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज मोचे. सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज मोचे. म्हज्या देवा सवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना कारण तुवें म्हाका सोडवण दिल्ली म्हूण हांव संतोशतां. जबाब. सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज मोचे. बोलिस्टाचें दोणू मोडलें पूण असोक्ताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवताली ती दिसवडो जोडपाक वेतात पूण भुकेन मरताली ती आनीक वावराक वचनात. वाचटी बायल 7 फावटी आवय जाता पूण जायत्या भुरग्यांची आवय आतां बुजवण ना. जबाब. सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज मोचे. सोरेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. खोंडांत देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सोरेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच दोर्नीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज मोचे. गरीबांक तो धुलींतली उखलता. दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता. मानाचें आसण तांकां नेमून दिता. जबाब. सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज मोचे. उद्गार. Sorvespora, soi, soi, sorvespora, soi, soi, sorvespora, soi, soi, sorvespora, soi, soi.
भाग्योत आंकवार मारये तूं सोदो तूं भोव मानेस्त कित्याक जेजू आमचो देव प्रमाणीकपणाचो सुर्या तुजे थान उदलो उदेंवन आयलो. Servespora, soi, soi. Servespora, soi, soi. Servespora, soi, soi. Servespora, soi, soi. सोबिस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. लुका पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्साक पास्काचे परबेक जेरुसल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचेच भाशेन जेरुसल्याक गेली आनी परबेचे दीस सोल्ले उपरांत परतून येतालीं तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसल्याक फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्यां दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदें ताणें ताका सोदलो. तो मेळोना जातूच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसल्याक गेली आनी 3 दिसां उपरांत साश्टां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो तो तांकां मेळ्ळो. ताचे आयकतले तांकां सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबांचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय कोती उचके काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवलें. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतेल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बरोबर तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां कालतो रावलो. ताचे आवय सगळें आपल्या काळजान सांबाळून दवरताली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हजे भयण मानू आयज आमी भाग्योंत आंकवार मारेचें निश्कळोंक काळीज हें समरण करता आनी कितें भाशेन हें समरण करता तेन्ना आमी सायबीण मांयच्या काळजाक मान दिता आनी कित्या पासत म्हजे भयण मानू आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत आमची खासगी आवय आसा आनी ते आवय वरवीं आमी तिचो मोग तिची आपुरबाय तिची सुरक्षा आमी अनुभवला आनी हेंच कितें म्हजे भयण मानू हे सर्गीची आवय वरवीं आमी आमच्या जिवितांत अनुभवता. तिचो मोग अनुभवता, तिची सेवा आमकां फावो जाता, ती आमचे पासत विनंती करता आनी पुता लागीं मागून ती आमकां सुरक्षा फावो करता. आनी 2 दिसाक म्हजे भयण मानू वेगवेगळे तरेन हे आमचे आवयचो मोग आनीक बरेपण आमी अनुभवता. ताच्या शुभ वर्तमानांत म्हजे भयण मानू 3 वस्तू आमकां नियाळूंक मेळटात. पयली वस्त ही आवयन आपलें काळीज देवाक उक्तें केलें. देवाची खोशयेक ती आयती जाली. जेन्ना देवाची आपोवणें तिका आयलें तिका तें समजनासलें आनी ती जाणा जायत्यो आडकोळ्यो आसात, कोश्ट आसात, पूण तरी आसतना आपलें काळीज तिणें देवाक उक्तें केलें. देवाची येवजणेक ती उक्ती रावली, मानून घेतलें, देवाक ओय म्हणलें आनी तेन्नाच न्हय पूण आख्खी आपल्या जिवितांत ती देवाची खोशी करूंक वावुरली. आनी कांयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां ती पास्काचे परबेक जेरुसल्याक वेतात. एके भाशेन देवाचो मोग, देवाची सेवा, देवाक वेळ दिवप, भक्ती करप ही सगळें देवाची येवजण, देवाची खोशी ती आपल्या जिवितांत पाळटा. दुसरी वस्त म्हजी भयण मानू तिच्या काळजान जेजूचो मोग केलो. तिणें जेजूचो मोग केलो आनी जेन्ना आयज आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां जेन्ना जेजू सांडलो तो देव मंदिरांत रावलो तेन्ना जेजूच्या मोगान उस्के कोती काडून ती जेजूक सोदूंक लागली आनी जी वाट चलोवन आयलोली ती परतून ती चलोवन गेली
आनी जेजू मेळोसोर तिणें सोदलो. तिचे ल्हान मुडूक जातालें तो देवाचो पूत, देवाची येवजणे पोरमोणे तो सांडला, तो मेवतलो, तो येतलो ना. तेका जेजूचो मोग आसलो आनी देखूनच मोज भयण मानू उस्के कोती काडून ती जेजूक सोदूंक वेता आनी तो मेळोसोर ताका सोदता. निमाणे सुवातेर मोज भयण मानू आमकां सगल्यांक गरजेचें जावन आसा. हें सगल्यांक गरजेचें. ती कितें कोत्ता, ती सगळीं आपल्या जिवितांत कितें घडटाली तें सगळें आपल्या काळजांत बाळगून दवरताल्यो बरी वळटी. ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली. शी ट्रेजर्ड अप ऑल द थिंग्स अँड पॉन्डर्ड देम इन अ हार्ट. सगळें जी आपल्या काळजांत बाळगून दवरताली आनी कोणाक उक्तें कोत्ताली, देवाक उक्तें कोत्ताली, देवाक ती सांगताली. आनी सवका सवका मोज भयण मानू देव तिका आपले गूट, आपल्यो येवजण्यो उक्त्यो कोत्ताली. आनी हें कितें मोज भयण मानू दर एके आवयन आनी कुटुंबाच्या वांगड्यांनी शिकूंक गरजेचें आवय कडल्यान. आयज जायत्यो वस्तू आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत घडटात, त्यो आमी कितें करूंक गरजेचें, आमच्या काळजांत बाळगून धरून देवाक आमी उक्तें करूंक गरजेचें पयले सुवातेर. आनीक देवाक आमी जितलें उक्तें कोत्तलें, देवाक आमी सांगतलें, देव आपल्यो येवजण्यो, देव आपले गूट आमकां उक्तें कोत्तले. नाजाल्यार मोज भयण मानू थोडे पावटी अशें घडटा, आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा, आमच्या कुटुंबांत जें कितें घडटा आमी दुसऱ्यांक सांगता. आनी एक पावटी दुसऱ्यांक सांगलें म्हणटूच तें कितें घडटा तें वाऱ्याक पडटा. तें वाऱ्याक पडटा नाजाल्यार दुसरोय आमचो फायदो घेवंक शकता. सो देखून मोज भयण मानू पयले सुवातेर आमी देवाक उक्तें करूंक जाय, देवाक सांगूंक जाय. आनी तोच देव कितें कोत्ता मागीर आमकां वाट दाखयता, आमकां मार्गदर्शन दिता आनी एक आपले गूट तो आमकां उक्तें कोत्ता. मोज भयण मानू करीत भाशेन कालच्या दिसाक आमी जेवच्या भोव पवित्र काळजाची परब समोर आपल्या ह्या आवयच्या काळजाक मान दिवंक गरजेचो. कित्याक ही आवय दर दिसाक आमचे पासत विनंती कोत्ता आनी आमकां जण एकल्याक आपल्या पुताचो मोग अनुभवंक दिता आनी आपल्या पुताचो शी ती पावयता. तर आमचें जण एकल्याचें काळीज आनी आमचें जण एकल्याचें जिवीत हे सायबीण माय भाशेन जावंक, जेजूक आमच्या जिवितांत पयलो आनी वयलो जागो दिवंक, देवाची खोशी आमी दर दिसाक करूंक वावरूंक आनीक जें आमच्या जिवितांत कितें घडटा तें आमी देवाक उक्तें करूंक, देवाची उजोड्यो आमी जाणा जावंक पावूंक. हीच कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया. बेटोने वेलार गायन गावया C43 वेदीचेर उंड्या सवे पेज 46. C43 पेज 46. वेदीचेर उंड्या सवे आमची म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बाप्पाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मादून घेवं. बो पवित्र बाप्पा, भाग्यवंत अंकवार मारेच्या निश्कळोन काळजाचे परबे दिसाक आमी भेटयता ती देणी आनी मागणी तुका मानू. ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं आमच्या पातकांचें बोगसण आमकां दी
आनी आमची काळजां सदां निर्मळ सांबाळूंक तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां फाव कर. हें आमी नम्रत काळजान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तो अजापोत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योंत आंकवार मारेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोनवळें आमी वाखाणटा. शेकांत प्री तुमचे कितले भोवती तुजी विस्मिता. सोरकाळी मनशां कितली ओप्रेमी तुजी दयाळाय. तुज्या ल्हानवीक चाकोणीचे काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फाव जालो. ताचे उदेशीन देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गांत. तांच्या वाखाणी आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani songsar bola tuja voivovan u sorgi duka sol sorves mora cinavi yeda sol u sorgi duka बापा खरोच पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरण सोंसुंकेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेच घेयात आनी हातल्यान पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणेक कोराचें रगत पातकांचे बॉक्सान मेळच्या तुमचे पासत आनी समेच मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. बाबा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजें आमकां येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेवची कूड आनी रगत शेवतली आमी सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिवो आमच्या भाग्यवंत बापा. फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा. सिमा फेर्नांदीस आमच्या आदारीक गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत पाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरभोसो मेळ्ळा ती आमच्या गोच्यांची आमच्या बाबा भयणांची मित्रांची काकलूत कर. तांकां तुजे त्या गोतींत मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पळसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती भाग्यवंत जुझे तिचो पोती भाग्यवंत धर्मदूतां भाग्यवंत जुसेवास आनी सोर काळी तुका मानुल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाताक त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापाक सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या सोरबंडाराची आज्ञा मनांत दवरून ताणें शिकवलें प्रार्थन एवढा दीर घेवन म्हणया.
आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां गोस आनी आमकां ताणें पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परांत सोर वायटांतली आमकां निवार त्याग पर्यंत जिवितांत समस्का आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडा राजा क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरशें नोतरेकता तर आमकां तुज्या उदक काकू ती सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय सोमिया जेज क्रिस्ता तुवें आदोर मुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय तुमच्या पवित्र सभेच्या भावाटाचेर दिसकाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जी येता राजभोज चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं एकामेका मोगान जेवची शांती दियात देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यां ती सगळे सुभागी तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस प्रसादा वेलार गायन गावया D38 सोम्या जेसू ये पेज 68 D38 पेज 68 सोम्या जेसू ये तू ये आमच्या काळजांत रावूंक Soumia Jésus yetuye Amcha katsat ramuke Papa kursunde munailo Amchi sarko munisalo Sasnang tuche yosun sale Amchi modi birankoche Soumia Jésus yetuye Amcha katsat ramuke Soumia Jésus yetuye Amcha katsat ramuke Munsha soyban kaldo salo Sakrarupan nisi portlo Amchi pagkakaluroita Shanti dushi amavatai Soumia Jésus yetuye Amcha katsat ramuke Soumia Jésus yetuye Amcha katsat ramuke
प्रार्थूया. सर्वेस्परा बो कोणवळे बाप्पा, सोडवणीच्या पवित्र गुटांत आम्ही वांटो घेतला. ह्या तुझ्या मोगाच्या सुबा देण्या खातीर भाग्योंत अंकवार मारे भाशेन आनी तिच्या आदारान तुज्या देवीक जिवितांत वाडूंक आनी आमच्या काळजांनी सदांच तुका वाखाणूंक आमकां फाव कर. ह्यो क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे असो. सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या भयण सगळीं दिमी घालुया. निश्कळून मारयेच्या काळजाक दोर दिसाक बरें मागणें आसा हे बुकाचेर आसा. त्या वेळार आमी तें मागणें करुया. निश्कळून मारये, हांव उण्या बाबाटाचो पातकी म्हज्या बावतिजमाच्यो बासावण्यो तुज्या हातांतल्यान नवसोदतां आनीक तिरायतां. हांव सासनाक देंवचाराक ताच्या दोबाज्यान आनीक ताच्या कामाक पाट कोत्तां आनीक मनशा सैम घेतलोले जाणवायेक जेजू क्रिस्ताक सोपून नायतावन म्हजी भेट कोत्तां. जिवीतभर ताच्या फाटल्यान म्हजो कुरीस व्हरूंक आनी आदल्या परस उदीक ताका विस्वासी रावंक. सर्गीच्या दोलबारा मुखार हांव तुका म्हजी आवय आनी राणी म्हूण वेंचून काडटां. तुजो चाकोर कसो वा तुजी चाकोन कशी म्हजी कूड आनी आत्मो म्हज्या लागीं आसा तितलेंय आनीक म्हज्या बऱ्या कोरण्याचें आदलें आतांचें आनी फुडलें मोल लेगून तुजें स्वाधीन कोत्ता. देवाचे वर्ते मोहिमे खातीर कांयच आडाय नासतना म्हजे विशीं आनी म्हजे लागीं आसा आनी ना ताचे विशीं तुका जाय तशें करूंक तुका पुराय आनी सगलो अधिकार दिता आतां आनी सासनाक. आमेन. शेवटा कायान गावया. T21 कुर्पे बोरीत साहेबिनी पेज 213. T21 पेज 213. Sokandamci adarin tu, sogliakam kadur savalu, besau galgi turgorabia, sungushaki sodat sliva, besau galgi turgorabia, sungushaki niva. Gurbe borit saibini, ami tuci uskot burgi, gotai dike mayanka, dusha diran sambal soda. Gurbe borit saibini,